भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। Joshua chapter 1 verse 5 जोशुआच्या पुस्तकांत 21:1-5 सकाळीच्या वेळार आम्हा सर्वांक आमकां एक बसवणेचें उतार अशें म्हणटागी तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना। परतून म्हणटा तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना। जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशे हांव तुजेय सवे आसतलो। हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना। आपुरबायेचें उतार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर उतार म्हण जसे हांव मोयजे सांगतो आसलो तुजो सर्वेस्पर देव आज सेम तुजो देव तशेंच जोशुआ हांव तुज्या सांगात आसा। उतार म्हणटा की हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना। हांव तुका सोडून घालचो ना। आज केदे व्हडली अनवरां कश्ट इराराय वेसरे अस्कत केदी जिवितांनी उंदी हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना। म्हज्या मोगाचेर हे वर्ती भासोवणी आज आमच्या मदें देव दिवन आसा। परतून म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-8 म्हणटा की सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा। सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा। सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा। आनी तुमचे इनाम सुखचे ना। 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 आपुरबायेचें उतार आज उतार म्हण तुमचे इनाम तुमकां सुखचे ना। सगळे म्हज्या फाटल्यान जोशुआ 1:5 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा तूं जिवंत आसा सर तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना। कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक तूं शकचो ना। जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना। तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना। जसे हांव मोयचे सवे आसलो जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो। तशें हांव तुजेय सवे आसतलो। जसे हांव मोयचे सवे आसलो जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव
तुझे सवे आसतलो तशें हांव तुजे सवे हांव आसतलो तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो हांव ना तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो हांव ना तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना तर ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत आमचे काळीज आमचे मौन आमचे कुडीचे सर विश्वे आमचे कुटुंब आमच्या भुरग्या बळां आमी हातागालची कामां आमचो वैवट आमचो काम धंदो आमचो बिझनेस हातागालची सगळी कामां सगळे आमी सोम्याच्या हातान समर्पित करूंक जाय सगळे सोम्या आज तुवें बसयलें आमकां न्हय की देवाची बसून आयकून घेवन आमी आमच्या तितल्या जिवचे न्हय ह्या पुरबायचे उतार आमकां म्हणटा की आज हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना तर म्हज्या मोगाचें न्हू कितें आमच्या हातांत आसा कितें आमच्या तकल्यांत आसा कितें आज आमी आमच्या तकल्यांत दवरून घेतलां सगळे सोमेच्या हातांत सरेंडर करया आनी दीस देव चलोवन व्हरूं दी आमच्यान जायना आमी अस्कत आमी कांगाल जाता आसा आमची BP वाडते आसा शुगर वाडते आसा आमची कूड कामते आसा आमच्या दोळांतल्यान दुकां गळटे आसा सकाळी सकाळी देवाच्या उतरां बळवंत जावन शेवया देवाच्या उतराक आज आमी प्रत्येक तरान देवा अर्घ दिया बापा तुका आमी अर्घ दिता तुजे त्या वर्त्या बासोणेक जशें तुवें जश्वाक दिलाय बापा तीच बासोणी आज म्हज्या जिवितांत तुवें लगू करायलाय आनी म्हळाय पुता स्टीवन जावं फ्रो एलिस कितेंय जावं तुजें नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतोवन दवरलाय वैसुम्या प्रत्येक तरी वर्ती बासोणी दिवन हरी एका दिसा धैर्य दिते बळ दिते घटाय दिते त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता एकडे देवाचे उतार आज आमी वाचया कित्याक म्हणल्यार सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-18 सिराक चॅप्टर 2:18 आमकां भोव आपुरब्यान म्हणटाय वाचया आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया पूण मनशाच्या हातांत नाका कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची पण उतार म्हणटा आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया कोणाच्या हातांत पडुया सर्वेस्पराच्या कोणाच्या हातांत पडुया सर्वेस्पराच्या हातांत तुम्ही वयस जाल्यागी जावं फुरो कितल्या वेळ पडोन डॉक्टर म्हण थकल्या जावं फुरो आमी गुडयो वखदां जायची उडा आसता आमकां थोड्या पोटी म्हणजे मग जायते पोटी आमी कंटिन्यूस पडोन थकल्या जावं फुरो आज उतार म्हणटा की आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया कोणाच्या हातान पडुया सर्वेस्पर पण मनशाच्या हातान नाका आपुरबायचे उतार म्हणटा की मनशाच्या हातान नाका मागीर म्हणटा कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूत एक पटी तूं सोम्या सर्वेस्पराच्या हातान पडलाय तो तुका सांबाळून व्हरता त्या खातीर पळय म्हज्या मगचे न्हू आमी वाचल्यात घडीत हान्न कोणाच्या हातान पडली येलकायनाच्या हातान पडली गी पिनेनाच्या हातान पडली गी ती गेली देवाच्या मंदिरान गेली देवाच्या हातान तिणें सरेंडर केलें ती जिवीत देवाच्या हातान ती पडली देवाच्या हातान पडल्या हान्नाक परतून उतरपराच्या वेळार वांजडीत राव म्हण देवान धाडले गी ना नांच ना मगाचेनो बाबार्थ आमचो घट करया आज म्हज्या मगाचेनो हान्नान आपलें जिवीत देवाच्या हातान दिलें देवाच्या हातान ती पडली आनी देवान आपुरबायचो ग्रेट प्रवादी एक वर्त प्रवादी सामुएल म्हण तिच्या गर्भांत उत्तरपरायच्या वेळार घालात जाल्यार तर तुजे आनी म्हजे समस्ये कितें जावन आसता त्या सुमयेच्या मुखार कांयच ना त्या खातीर म्हज्या मगाचेनो आमी निराश जावन आसा आमी दुकां गळयते आसा जावं होप सोडून आसा आमी आज बरोसो सांडल्या बरी जिवन आसा आमी ना उतार म्हणटा परतून म्हणटा पळय आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया पण मनशाच्या हातान नाका कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूज जावन आसा परतून पळया देवाचे उतार म्हणटा की 1 Chronicles chapter 21:13 इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 22:21 एकडे वाचया आमी दाविदान गादाक जाप दिली हांव व्हड अडचणेक सांपडला दावीद म्हणटा गादा लागी हांव व्हड अडचणेक सांपडला पूण हांव सर्वेस्पराच्या हातान पडू हांव हरी सर्वेस्पराच्या हातान पडू अडचणेक सांपडला अडचणेच्या हातान न्हय हांव सर्वेस्पराच्या
हातान पडो कित्याक ताची दया भोव वर्ती ताची दया भोव वर्ती जावसा त्या हांगाय परतून म्हणटा दया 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 कित्याक आमचो देव दयाळ आमचो सोडवंदा दयाळ आमचो जीवदातार दयाळ तो तुका तशेंच सोड सोडचो तसलो देव नाही म्हज्या मगाच्यो देवाच्या हातान पडल्याक देव कोणाक सोडटा गी प्रत्येक थरान 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन वैजच्या हातान पडली कितल्या पोटी असले दुडू सगळे तिने खाली केले निमाणे सोम्याच्या हातान ती पडली सोम्याच्या हातान पडल्या वेळार सोम्यान विचारले कोणे म्हजी मुस्ताकी आपडली हे दैवीक सगत आज कोण म्हजे तांचे जिवीत म्हज्या समर्पण दिला तांचे जिवीत ती वाळोवन गेला वाळोवन गेला वाळोवन गेला मगाचे देव विश्वासी नाही गी आम्ही चिंतला बरे आमचो देव गी परतून वाचचे आम्ही देवाचे इजाया प्रवाद्या पुस्तक 50:5 ओडी 1 तन वाचचे आम्ही आयसाय चॅप्टर 55 वर्स 1 तन वाचचे आम्ही तुम्ही ताण लागलेल्या तुम्ही ताण लागलेल्या नो उदकाशी येया तुमच्याकडे दुडी ना तरी येया तुमच्या लगी दुडू ना तरी येया दुडू नसता विकते घेया दुडू नसताना विकते घेया आणि खाया येया फारीक करी नसताना दांको सोरो आणि दूध विकती घेया वळी 2 पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू किता करसितात पोषण दिना तसल्या वस्तूचेर आज आम्ही कितल्याय पटी आमचे दुडू आम्ही खर्च करता जांफ्रो बेबद्यापणा जांफ्रो नाका जाल्ल्या वायटाक आम्ही कितल्या दुडू खर्च करता ते पोषण मेळना पोषण त्या खातीर आज उतार म्हणटा की आमकां तुम्ही ताण लागलेल्यान उदकाशी येया कित्याक हांव सासनी जिविताची जर जावन आसा तुमकां दादोशी करतलो हांव जावन आसा तुमची ताण भागयतलो हांव जावन आसा उतार म्हण पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात सत्रायन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें सत्रायन म्हजें आयका आनी बरें खाण आज हांव तुमकां दितलो आनी पक्वान्न खावन तुम्ही दादोशी जातल्यात बरें खाण खावन तुम्ही दादोशी जातल्यात मोगाचे न्हू आपुरबायेचे उतार हे सकाळीच्या वेळार आमी आयकोन आसा देवाच्या उतरांत आज बळवंत जाता वयसला कशें 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री सोम्याच्या हातान पडली हान्ना कशें देवाच्या हातान पडली ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजें आनी तुजें जिवीत त्या देवाच्या हातान समर्पित करूंक जाय उतार म्हणटा की आमकां मनशाच्या हातान न्हय जावं फुरो मोगाचे न्हू आमी मनशाच्या हातान पडल्या जायते पटी शेर केल्या वरान वरां उलयल्या ह्या भयणीन म्हाका सांगलें उडास आसा ब्रदर हांव सुसायड करूंक 2 पटी गेली कितेंय म्हज्या देवान म्हाका वांसयला आतां सुसायड करिना कित्याक म्हजें जिवीत म्हज्या देवाच्या हातांत हांवें घाला आनी ती म्हणा लागली की हांव एक एड्स पिडेस्त आनी म्हाका जेन्ना पिडा लागली आनी हांव एका प्रॉब्लम सांपडल्या म्हाका पिडा लागली हांवें म्हज्या मोगाच्या इश्टीने लेगीत सगळें सांगलें दुकां गळयली तिणें म्हाका बुजयलें म्हज्या दोळ्यांत ती दुकां पुसून काडली आनी भियानाका कांय जायना म्हणलें दुसऱ्या दीस म्हजेले कोण्णी उलयना ती भयणी उलयना आनी म्हजी इश्टीण कोण्णी उलयनात म्हाका शॉक आनी हांवें विचारलें कित्याक उलयनात ती म्हणा लागली तुवें एड्स पिडेस्त हांवें कोणाक सांगिनाका म्हणून म्हज्या इश्टिणी मुखार म्हजें काळीज उक्तें केलें आनी तिच्या हातान सगळें हांवें दिलें तिणें सगळ्यांक सांगलें हांवें थंय सोडलो तो गांव आनी दुसऱ्या स्वते सिटी येवन आज वस्ती करता म्हजी ट्रिटमेंट चलता हांवें रिट्रीटेन भाग घेतली मात्र न्ही सदांच 3 ते 4 सकाळीचे मागणे रायज विची सगळे तुमचे मागणे आयकता इतली बसवणी देवान दिला जाल्यार तो देव म्हाका सोण घालना आज संतोशान आसा ब्रदर इतली कुशान आसा की हांवें त्याच वेळा 2 पटी जिवीत जूक आनी जेवण चिंतलें आज समाधान म्हजी जिजून म्हाका दिला म्हजी जिजून तो एड्स पिडेस म्हणून लोटून घालूना म्हज्या जिजून म्हज्या तान पयस वचूना
म्हजे जेजू म्हाका आरोन घेतले, गोपान घेतले, वेंगेन घेतले, म्हजे दोळ्यांतले दुकां ताणें पुसून काडला. आतां परतून हांव जियेते आसा, परतून हांव सोम्या मुखार एक जावन आसा. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो ह्या गायनांत भाग घेता आसतना आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सोम्याचें आतां सरेंडर करया आनी मागया. जीव प्राण म्हजो जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत समर्पण दिवया. जाता जाल्यार एकडी आमचे दोळे धांपया. आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सोम्याचें समर्पित करता आसतना मागया वेळा बापा तुज्या हातांत दिता. आमच्या मोतीक समाधान ना, शांती ना. आज तूंच आमच्या पक्षाक रावोंक जाय. हातूंतली कामां पोता पावना, विजाच्यो समस्या आसा, रिणांत आमी सांपडल्या बरी आसा, कश्टा वयर कश्ट आमचे जैत वर्ते आसा, पिडा वयर पिडा आमचे जैत वर्ते आसा, तुबडिकाय वयर तुबडिकाय आमचे जैत वर्ते आसा. बापा तुज्या हातांत आमचें जिवीत दिता. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां धन्यताळ कर. आज कोण किमो घेवचेर आसा, कोण डायलिसीस आसा, कोण ब्लड टेस्ट वेते आसा, कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, सकाळी उठोंक जायना, ऑपरेशन कोणाचें आसा, हे जड एकल्यांचे कश्ट, दूख, पिडा, अस्कत काय असमाधान तुज्या हातांत समर्पण दिता. ल्हान भुरग्यांक तुज्या हातांत सरेंडर करता. सोम्या ह्या सगळ्या ल्हान भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. तरणाट्याचेर बेसांवां देवे, तरणाट्यांक तुज्या वर्त्या पदवेन गरपेन देण्यान भर. मागता हांव सोम्या आमी भायर येता आसतना, भितर वेता आसतना तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. विघ्न अनवरात आमकां राखून व्हर सोम्या. हातागाल्ली कामां पोता पावय सोम्या. आमचे जिबेर तुजें नांव सदांच उसारलें आसूं दी. देव बिरेंतेन जियो, पवित्र आत्म्याच्या दैवी शक्तीन भरोन सगळो दीस तुज्या मोगात एक जावन जियो. आज आमकां करपा बळ सकतला बाय. सगळ्या वायटांतल्यान, अनकराच्या, काळोखाच्या, दुस्मानाच्या बांदकडे आमकां सुटकाला बाय. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमच्या माथेर केस पांयची नक्ष पुऱ्या तुज्या अमोलीक रगत शिवराय सुम्या. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सकाळीच्या सोम्याची सकत आमी अनुभव करया. ताचे दैवी सकत आमी अनुभव करया. ताची दैवी पदवी आमी अनुभव करया. ताच्या उतराचेर पातयेवन ताच्या सांगात आमी जियोवया. आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवया. तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर जेजू, तूं चलोन व्हर जेजू, तूं चलोन व्हर आयचो दीस म्हज्यान जायना जेजू. Hallelujah. Shiki harala ma shandara Maria rala. Soम्या आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पण दिता. आमच्या हातांत दंत चलोन व्हर सोम्या. तुजी कृपा आमचेर वतय, तुजी कृपा आमचेर वतय, तुजी कृपा आमचेर वतय, तुजी कृपा आमचेर वतय सोम्या. तुज्या देण्या, तुज्या फळां दैवी सत्य आमकां पळय, समाधान लाभय. समाधान पिडे आसता हात लाय सोम्या. सुडसुडीत कर जेजू आयचे दीस आमकां. आळसाय, खंत बेजाराय, अडकळ्यो अडचण्यो आमकां सोड नसूं दी. सकाळी चेडो आमच्या मुखल्यांत तूं येतलो देव, आमच्या मुखल्यांत तूं येतलो देव. राखून व्हर जेजू. Hallelujah. We worship you Jesus. Hallelujah. हांगाचे दो टेस्टिमनी आयकुया. देवाक आमी अर्घ्य दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण बॉम्बेतून देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्षी कशी व्हरता. ती म्हणटा आमी हर एक दिसा सकाळी दनपारां आनी सांजेर डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनलांचे मागणे पळयता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच उसारून आमी मागणे करता. ह्या वरवीं आमच्या कुटुंबान जायते बरेपण देवान केला. तांतल्या 4 बरेपणा खातीर आमी साक्ष दिवंक कशी व्हरता. पयले सुवातेर म्हजे माथ्याचे केस मस्त जडटले. ह्या दिसांनी ते केस जडचे संपूर्ण रावला.
तशेंच म्हाका इरेग्युलर पिरियड्स जातले आनी आतां ते इरेग्युलर पिरियड्स जावचे संपूर्ण रावला. म्हाका लोन आसले आनी ते फारीक करूंक देवान कृपा दिला आनी आतां म्हाका कसलेच लोन ना. तशेंच म्हज्या धुवेक डिस्टिंक्शनान पास जावंक देवान कृपा लाभयला. अशें जायते बरेपण आमच्या जिवितांत घडले खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव सबार तेंपातावन ऑस्ट्रेलिया वचूंक ट्राय करनासली आनी हर एक पटी हांवें ट्राय केल्ल्या वेळार कसले अडकळ येताले जाल्ल्यान म्हाका थंयसर वचूंक जायनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ताचें लक्ष देवाची उतराखंड घेवन सदांच समय भवार्थान उसारण मागूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावन हांव सुरक्षितान ऑस्ट्रेलिया येवन पावलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 77 वर्स 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. साम चॅप्टर 1 वर्स 1 to 6 सगळे आमी उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना, बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, तो भागी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एक रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पण खोटे मनीस तशें न्हय, ते वाऱ्याक उबोन वेतेल्या पोल्या बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताच्या सभेन पातक्याक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव सिंगापूरतावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हजें काम गेल्लें आनी म्हाका एक नवें काम मेळचे खातीर हांव हर एका कडेन ट्राय करनासलो. सबार तेंप हांवें ट्राय केलें तरी म्हाका एकच एक काम मेळ्ळें ना आनी हांगासर विजा रुल्स मस्त स्ट्रिक्ट आसा जाल्ल्यान नवें काम मेळचें असाध्य जाल्लें. त्या वेळार हांव जायतो निराशी जालो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें आनी सदांच सकाळीं दनपारांनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत भाग घेवन हांव कळनासतना मागतलों आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव सदांच उसारण जेजू लागीं म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव मागतलों. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एक बरें काम देवान फावो केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 62 वर्स 2. तोच म्हजें खडप, म्हजें तारण, म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना. एक भयण बेंगलोर थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव सुमार 3 वर्सां थावन फूड एलर्जी, एसिडिटी तशेंच वर्टिगो प्रॉब्लमान कश्टोन आसली आनी जायते वखद हांवें केलें तरी म्हाका कसलेंच बरेंपण मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडातावन प्रसार जावचे दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या सक्रामेंताच्या आराधनान जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. अजापितरान म्हणलें बरी, जेजून म्हाका संपूर्ण तरान बरी भलायकी फावो केला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 61 वर्स 4. तुज्या तंबान म्हाका सस्तनाक रावूंक दी, तुज्या पाकटाच्या सवळेन म्हाका आसरो दी. म्हाका सकाळच्या वेळार आमचे सगळे जिवीत सोम्याच्या हातान समर्पण. आज सोम्याच्या हातान पडया, सोम्याच्या हातान पळया. आमचे मुखावळा भर चलटली, तो आमकां चलोवन व्हरतलो. भियानाका आमच्या एंटायर टीम, गॅसमनी टीम, 24 इंटरसेशन टीम आनी सगळे आमचे टीम रात आनी दीस तुमच्या हर एक समस्ये खातीर गरजे खातीर मागता. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरो. तसो देव आयचो दीस तुमकां सुरक्षीत राखून आनी संतोषाची जिवीत तो फावो करून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आयच्या दिसाची अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. फेब्रुवारी 18, 19 आनी 20 तारखेर म्हळ्यार फाल्यां मंगळार, बुधवारा तशेंच ब्रेस्तारा 3 दिसा 3:30 थावन 4 वरां पर्यंत आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर विशेष सुटकेचे मागणे आसतले. व्हडा संख्येन आमी हजर जावया आनी सोम्याची दैवीक सुटकेची सकत आमी अनुभव करया.
तशेंच ह्या ब्रेस्तारा म्हळ्यार 20 तारखेर सांजेर 4 तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर आमी भायर दवरतल्या. तशेंच 6:30 तावन 7 वरां पर्यंत पवित्र बिसाचें बलिदान. तशेंच 7 तावन 9 वरां पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट ह्या सुवातेर विशेष सुडकेचे मागणे आसतले. जे आमच्या मोगाचे न्हू व्हडा संख्येन आमी हजर जावया आनी सोम्याची सुडकेची सकत आमी ह्या दिसा अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारीच्या 20 आनी 8 मार्चच्या 1 आनी 2 तारखेर आमची रेसिडेन्शियल रिट्रीट ध्यान आश्रम कार्मेलाइट रिट्रीट सेंटर राजोडी नालोसोपारा वेस्ट ह्या सुवातेर 3 दिसांची सुडकेची विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतली. ह्या रेतीरेक भाग घेवच्या पासून 9226948264 ह्या नंबराचेर बेगीनच तुमची नांवां दाखल करा आनी ह्या 3 दिसांनी समेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टामनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. अंजला म्हणली एक भयण मिरा रोड थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा एका म्हयन्यांतून म्हाका काम नासलें आनी बरें काम हांव सोदून आसलें. डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लक्ष देवाच्या उतराखंड घेवन सदांच हांव भवार्थान मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 75 वर्स 1. तुका अर्गां दिता हांव देवा, तुका अर्गां दिता हांव. तुजें नांव उलो मारता हांव, तुजी विजमितां परगटता हांव. एक भयण तिच्या आवयच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी आवय सुमार 3 वर्सां थावन पाटीच्या दुखेन मस्त कश्ट जातली. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी दनपारच्या 3 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत दैवीक काकुळत्या तेर्सांत आमी भाग घेवन तिचे खातीर मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजी माय संपूर्ण भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 62 वर्स 1. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा. एक भयण तिच्या घरकाराच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो घरकार फॅटी लिवर, हाय ब्लड प्रेशर तशेंच युरीक एसिडाच्या प्रॉब्लेमांत कश्ट जातलो आनी आमी दनपारच्या 3 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत ताचे खातीर मागतले हांव. देवान आतां ताका बरी भलायकी फावो केला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 59 वर्स 17. म्हजे घट्टाये हांव तुज्या माना गितां गायतां, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें, म्हजो मोग करतलो देव तूं. एक भयण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक पोटांत सडनली दूख येवंक सुरू जालो. तेन्ना आमी ताका डॉक्टर लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान चॅकअप करून गॉल ब्लॅडरान स्टोन आसा म्हूण सांगलें आनी ताका एक सर्जरी जायची म्हूण आमकां सल्ला दिली. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी सगळे सर्जरीचे प्रोसिजर बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी तांकां मागोवंक सांगलें. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी खळनासतना उसारून मागतले हांव. देवाचे कृपेन ताजे सर्जरी आतां बऱ्या तरान जाला आनी आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो न्हू, धैर्य घेया आनी थीर रावा.